जेजून आमचो इतलो मोग केलो की कुर्सार उबारलोलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगाडलेल्या ताच्या कडवळांतले वावले रगत आनी उदक जिवी दितेल्या संस्काराची होवी सभेक फुटलीच. बापा, करोस तूं पवित्र, सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा, कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सत्तेन सव जीव आनी पवित्रपण उब जाता. उदेंती तावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक आशा पर्जा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, कलतेपणी आमी हे मागणें करता, तुका बेटोवच्या आमी आदल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रागात जावच्याक तो पवित्र करूं. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभांत तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ने कराराचें हें रागात. पातकांचें बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आबळे वो जावन आसा जेजू मोगा सागोर, देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळी जेवणा पयल्यान ती सुभागी. देवा आमच्या बापा, या प्रिती मोगाच्या संस्कारांत आम्ही वांटो घेतला,
ताचे वरवीं सायबावर तो मोग आमच्या काळजांनी पेटय, अशें तुज्या पुता सरशी आमकां अदीक अदीक ओडून घे आनी ताच्या मोगाचे वेंगेंतली वेगळी सरून केदीस आमकां निर्मू नाका. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तकली बगावन देवाचो आशीर्वाद घेवया. देवान तुमकां काळोखांतली आपल्या विचित्र उजवाडाक आपयल्यांत तो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आनी तुमची काळजां वावरतांत बरवशांत आनी पिती मोगांत धीर करूं. काळोखांत बुडलेलो संसार आज जेजू ख्रिस्त आपल्या प्रकाशान उजवडायता. तुम्ही विश्वासान ताचो पाटलाव करतात तर तुमच्या भाव भयणीक तुम्ही उजवाड जावच्याक तोच तुमचे क्रिस्ती जिवीत बरजळीत करूं. नखेत्रांच्या उजवाडान विद्वानांनी जेजूक उजवाडाच्या उजवाडाक सोदलो आनी व्हडा संतोषान वळखिलो. तशेंच हे संवसारी पयण समतस तो तुमकां रूप रूप पळोवंक मेळूं. आनी सबुदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवे सदांचो. वचून येया, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.